कुरबाईच्या भावा भयणांनो, थोडी वर्सां मोगान चालल्या उपरांत लग्न संस्कार तांणी जोडलो एकामेकाचो खूब मोग करी. आनी ह्या पासत काजार जातूच एका वर्सा भितर देवान तांचेर एकवटाचेर आशिर्वाद घातलो, तांकां बाय जल्मले. आनी असो हो घराबो सुपुल्लो करो सुकेस्त जे येतालो. 3 वर्सां भितर दुसरो पार्ट सेकेंड चायल्ड कन्सीव जाला म्हण घरकारांनी घो मनायलें. आनी तिणें आपल्या घरकाराक ही खुशालकायेची खबर सांगली, पूण त्या घरकाराक ती खुशालकायेची न्हय आसली. 3 वर्सां भितर रोखड्यान दुसरें भुरगें. सादो वावर करी, नॉट अ गव्हर्मेंट सर्वंट. एका स्टोरांत एक जनरल मॅनेजर कसो काम करता आसतना 30-35 हजाराचे पगार तेका. घराबा चलतालो सादारण. आपल्या भुरग्यांकूय घरकारांनी कितें तेस्पेजा वाटेन आनी इल्लें कितें शिगुरूय जातालें. पूण आतां दुसरें भुरगें, तातूंत दुसरो दिसपेज. हें सगळें चिंतून ताणें आपली अडचण घरकारांनी सांगली, पळय आमी इतले बेगीन दुसऱ्या भुरग्याक तयार नासली, म्हणटकच एबॉर्शन कर भुरगें, पळोवया मागीर, जावचें ना तें सगलें, आलतेलें सगलें. पूण घरकारांच्या मनांत तें बसलें ना. म्हणलें ना, म्हज्यान अशें करूंक जायना, भुरग्यां देवाचें देणें, देवान तें दिलां आमकां. भुरग्याक मारप म्हणगे हें सारकें न्हू, आमची पवित्र सभाय आमकां शिकयना. आय कान डू दॅट, आय कान बी अ मर्डरर ना. आनी अशें तिणें आपल्या घरकाराक समजायलो. देव करतलो ती वाट, देवान दिला. एका भुरग्या आसा घडये, आमच्या दुसऱ्या बायक घडये, आनीक जाय सांगात देवाची येवजण ती. आमी तशें वायट पातो करचें न्हय. घोवाक समजायलो, घो समजलो, मानून घेतलें आपले बायलेचें. ताकाय गोमलें की आपूण कितें सांगता तें सारकें न्हू म्हणून. देवान दिलां, देव कोत्तलो, जरी तर हात पांय सारके पावनान, पूण भुरग्याक मातशें न्हू. तांचें दुसऱ्या भुरग्यांक जल्मलें, तेवूय बाय जालें, खुशाल दुबावना. पूण ती सुंयबा प्रमाणे येवजण आसा ती पाडूंक प्रयत्न करताली ती. देव ट्रायंग आपल्या लग्नीक संबंदान, नॅचरल फॅमिली प्लॅनींग. कितें तरी चुकलें काय आमचें, पळय हांगासर थिंगासर कितें सारकें आमचें जालें काय, अशें दोगांयच्या मनांत येवन दे डिसायडेड टू गो टू द फॅमिली सर्वीस सेंटर. आमच्या दिवसेन आमची आसा टीम आयिल्ली आसा, हू आर विलींग टू टीच कपल्सांक नॅचरल फॅमिली कशें कितें काय ताचे विशीं. आनी सेंटरान वचून ताणें ती माहिती घेतली आनी सारकी शिकोवण, आनी शिकोवणे प्रमाणे आमी चलतली असो तांचो निश्चय जालो. आपरबायेच्या भावां भयणांनो, हांव नको आमी कितलीं जाणां स्वयंभा प्रमाणे कुटुंबीक येवजण म्हणटात तेन्ना कितें समजतात ती हांव नको. आमी समजूंक सोदताय जाल्यार हांव नको. ही शिकोवण कितें, ती शिकोवणेन कितें लिपलोलें आसा, हें नॅचरल फॅमिली प्लॅनींग म्हणटा आनी तातूंत आमची सगल्यांची जबाबदारी कितें हाचो समज. हें उदीक आमी खोलावपाक फुडें आयज आमची पवित्र सभा आमच्या दिओसेसींत हो आयतार दवरलेलो आसा, डॅडिकेटेड टू द नॅचरल फॅमिली प्लॅनींग. आनी हें देवान आपले येवसुणीन आपल्या मोगान एका गो बायलाच्या संबंदान ताल्लेलें आसा. आव गॉड इज अ वंडरफूल गॉड. आमचो देव न्हू आपले पोरजेचो मोगाचो देव. जे भाशेन आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा, ते भाशेन ताचें उतर सुफळ तो आपले पोरजेक हें उतर दिता. हे आपले पोरजे ह्या उतरा उद्देशी तो आशिर्वाद घालता. आनी हे पासत जेन्ना देवान मनशाक रचलो तेन्ना, गो बायलांक रचलो तेन्ना, हें सगळें ताणें थारायलें. कशे भाशेन बायलेक रोसची, जरी तर आमची भुरगीं जल्माक येतली जाल्यार ही जबाबदारी उदीक बायलेक दिली, कोणी दादल्याची जबाबदारी कितें. कित्याक गो बायल लग्न संस्कारांत एकठांय जावन एक घराबो घडून हाडटा आनी तातूंत ही आमची पिडगां फुडें वेता. जाल्यार तें कशें जावचें हें देवान बेस बरें एका बायलेचे दादल्याचे कुडीन तें थारयलेलें आसा. उदीक करून बायलेक रोजताना देवान तिका आवय केली, तिका देवान रोजपाची एक यंत्र केलें म्हणलेले भाशेन, इंस्ट्रुमेंट ऑफ गॉड्स क्रिएशन. आनी त्या पासत एक आवय आज लग्न संस्कारान ह्या भुरग्याक जल्माक हाडटा. पूण ते जल्माक हाडटा तेन्ना आपल्या दादल्याची जबाबदारी कशी आनी कशे भाशेन गो बायलान एकामेकाक समजून आपलो घराबो मुखार व्हरपाक जाय, हें देवाची येवजण आनी आमचे पवित्र सभेची ती शिकोवण. आनी त्या पासत मोगाच्या भावां भयणां, आज जेन्ना ह्या विशयाचेर शिकोवणेचेर आमी नियाळ करता तेन्ना देवाचें उतर आमकां कितें सांगता काय. खूब पावटी आयकल्लें उतर तें एका वोंप्याचें, जायते पावटी आमी जायते भासांनी ताचेर नियाळ केलो. आनी हो नियाळ करतना घडये एक विचार आमी आमकांच मांडलोलो, वॉट टायप ऑफ सॉयल एम आय, हांव कसली जमीन काय. देवाचें उतर दिसा दीस पोटी घडये आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत तें पडटा, ताका हांव कशे भाशेन पीक दिता काय. आनी हें फळ देवाचें उतर खंयच्यान तें उत्पन्न जाता काय.
हाचेर जायते भाशेन नियाळ केलेले कडेन मेबी समटायम्स कडेन आमी म्हणल्या कडेन हांव ती कोडपी जमीन काय हांव त्या कांट्यांनी पडलोलें तें बी काय हांव तें बी काय जंयसर हांव आयकतां खरो पूण देंवचो रोकडो काडून व्हरता तसले वा खरेंच पीक दिता काय एकाक 100 एकाक 60 आनी 30 म्हणटात तें आनी त्या पासत आज आमकांच हे परिस्थितीन घालता आसतना आमी पळोवं ह्या चार भागांनी कशे भाशेन आमचे कुटुंब आमची जोड्यो आमकां दिसून येतात ते मोगाचे भोवम बेनानो एक अकोल न्हवरो जेन्ना काजार जावपाचो निर्णय घेता तेन्ना आनी पांच विकाराक सांगता फादर आय वॉन्ट टू गेट मॅरीड म्हणटा तेन्ना ताची तयारी कमेस जाता आनी वन ऑफ द थिंग्स हांव जाणां तुमच्या पांच विकारान आदी कडेन तें सांगलां आनी आमी जायते जाणां इज द मॅरेज प्रेपरेशन कोर्स हो कोर्स करुंकूच जाय आमच्या भिस्माच्या मना प्रमाणे एक सर्टिफिकेट घेवपाक जाय अशें म्हणून न्हय पूण एका लग्नीक जिविताचें पवित्रपण कितें तें आनी ताची समजणी कशी की अकोल न्हवऱ्यान घेवची आनी आपल्या घोराबे कशे भाशेन तातूंतल्यान तें मुखार व्हरचें हो एक उपाय कसो आनी त्या पासत आयज आमचे दिवसेचीं सगळीं काजार जातलीं हे मॅरेज कोर्सांत वांटो घेतात फॉर प्रॅक्टिकली एवरी विकेंड म्हणून हो जून आनी जुलयाच्या म्हयन्यान सांतिनेजेक आनी मडगांव तरी एक जाता दोनीच जाता जाल्यार फ्रॉम ऑगस्ट प्रॅक्टिकली एवरी विकेंड आमचे मॅरेज कोर्सीस जातात आनी हातूंत आमची बाबा भयणां वांटो घेतात जाल्यार हांव नियाळ कोडटालो आनी आमकांय तो नियाळ करपाक गरजेचो आनी दुसऱ्यांकूय आमी हो प्रचार करपाक म्हत्वाचे हे दिशेन हो मॅरेज कोर्स कोत्ता तेन्ना ही अकोल न्हवरो ह्या पयल्या भागांत पडटात काय जंयसर ती शिकून घेतात खरी पूण पाडूंक सोदिनात काय देंवचार रोकडेंच तांचे हातूंतलें काडून व्हरता काय हो विचार म्हाका कित्याक आज मोगाचे भाव भयणांनो बारीकसाणेन आमी नियाळ करची जाल्यार अकोल न्हवऱ्याचें ध्यान मन कित्याचेर आसता काय प्रेपरेशन कोत्तात ते पूण ह्यो वस्तू गरजेच्यो काय तुमकां पासून फॅमिलीक पासून हांव म्हणटा तुमच्या भुरग्यांचे पासून जेन्ना लग्नाची तयारी जाता वॉट इज इम्पॉर्टंट फॉर यू ऑल ऑल एक्सटर्नल थिंग्स हॉल म्हणनाका तें डेकोरेशन म्हणनाका तें हेर दुसऱ्यो वस्तू चाल्यो रित्यो आसात ताचेर आमचें ध्यान मन आमचें चिंतप ओय काजार गणगणान जावपाक जाय पूण तो गणगण कसलो काय आनी देखून हांव जायते पावटी चिंता ही मॅरेज कसो अकोल न्हवरताय ती तितूकूच जें कितें बाबा म्हत्वाचें आसा ताचेर ध्यान मन दिवन तें ना फोकस तांचेर मोबायलाचेर आयकताना पासून थोडें तांचें ध्यान मन बाबा हे शिकोवणीचेर आनी आमी कितें 2 दिसांक शिकूंक आयल्यां हें मन घेवन येतली म्हाका भोव थोडी अकोल न्हवरो दिश्टी पडटा कित्याक ताका तरी सकाळीं टॉक दिलोलें तर दनपरां तर तूं विचारू टॉकाचो विशय कितें दिलोलो काय म्हणल्यार उगडास ना तेका दुसऱ्या दिसान तूं खबरू सांगनाका काल कितें शिकयलो काय म्हणल्यार सकाळ सांगलोलें कित्याक तिकडे फकत सर्टिफिकेट वर येतात इतलें गरजेचें तेका थोड्यांक तें जाय मॅरेज कोर्स चलतालो मॅरेज कोर्सातूच सर्टिफिकेट दिल्ली आनी सर्टिफिकेट व्हरपाक चडशे न्हवरी मुखार येतात ते अकोल बाबडी येतात दोगांयनी व्हरपाक जाता न्हवरो घेता वयता सर्टिफिकेट घेवन सकला देंवते थिंगा आहा न्हवरो व्हंकले सांगत थंय हें जाय आसलो मुगो तुका घे हा हें चिंतप मोन आमगेलो अकोल न्हवऱ्यांगेर थोड्यां गेले सर्टिफिकेट म्हणगे फकत पादिग्रा दाखोवपाक एक फॉर्मेलिटी कशी असले जमेन पडटात काय आमी आनी ह्या खातीर जें कितें थंयसर देवाचें उतर आमच्या कुटुंबी मना प्रमाणे पडटा तेन्ना तें खरेंच काळजांत रिगता काय वो देंवचार तें काळजांत रिगूंक दिना काय हो पयलो भाग दुसरें पडलें तें बीज पूण माती खोलाय तितली नाशिल्ल्यान तें आयलें खरें पूण पाडां नाशिल्ल्यान तें कोरपलें जाल्यार दुसरी आमची काजार जातली ह्या जमेन पडटात काय उमेद आसा आयकतात बरे भाशेन करपाची खुशी आसा पूण पवित्रोबाची खोलाय शिकोवण म्हणटा ती खोलायेन भरलोली ना दे आर नॉट व्हेरी फर्म जे कितें आपूण शिकतात तांच्यान तांच्यान तीर मन सारकें बसलेलो अशें दिसना दे आर ओके दे एक्सेप्ट द टिचिंग्स ऑफ द चर्च दे से इट इज नायस इट इज गूड बरें फादर तें अशें आमी करपाक जाय अशें आसा पूण जिवितांत घालपाच्या वेळार तांचे कडेन तें मन बसना थंयसर कित्याक तांची शिकोवण तीर ना सोसनिकाय म्हणटात ते अखेरीत भाशेन हातूंत त्याग आसात हे ना आनी त्या पासत मोगाच्या बाबा म्हणून आज जायते कडेन आमच्या कुटुंबान आमी पीक दिवपाक पावनात बिकॉज वी डोंट डिपन आवर स्पिरिच्युअलिटी आमी आमचो भावार्थ वाडयनात आमचे शिकोवणेंत आमी तीर जायनात वी कम फ्रॉम आस येतात आमी मिसाक आयकतात आमी शर्मा वयतात आमी आयताराच्या आयतारा कित्याक ना बट कितलो आमचो भावार्थ आमी मजबूत करता हाव मच
what we listen to, what we reflect, goes into our spirituality. With that, guys, and the kun today, power to person to lock up on the Amisa Geloli, I miss Aikile, Sharma, the Shank, the Poet Zalzalari, the Jermasi Gozal Zatatina. But Baba, how kitlo Varla, Yeshikone, Mozo, Baba Kitlo Rigon Gelasa, and Aitarak as Misakun, Akitlo Dik Utmikta and Varla Kaim. कितने जाना चाहे मौन जाता का है कितने जाना असले मौनान आमी मिसा कहता हूँ देवाचूतों राय करता हूँ अने देवाचूतों रामी फॉलवोट करो कामी वाउरता हूँ का है एंग गोर जीजे अंते पास देवानाम क्या संस्कार दिल्ले देवाचूतों राम का दिल्ले आसा केरित भाषीन आमी हम सब बावत उदी कानी उदी तेरे टू बिकम अ बेटर हम सब पाप साहब सांगता मिसा दुरी तो यून आई डोंट बिकम अ बेटर पर्सन देन एस्टरडे देन द लास्ट संडे दलेर ए मिसा चो फोड ना देखून निरफळ करचें न्हय तें देवान आमकां देणें दिलां देवाचें उतर आज आमच्या कानार सादलां जाल्यार खंयचे जमनीचेर काय हे जमनीचेर न्हू जाय कोणाकूय पूण म्हजो भावार्थ रिगयतलो म्हजी पवित्र सभेचे शिकवण हांव तिका शिकतलो ती वेव्हारांत घालूंक हांव म्हजें मन तिरायतलो ही पवित्र सभेची शिकवण स्वयंपाक प्रमाणे म्हणटा ती देवाची येवजण ती हांव देवाच्या येवजणे प्रमाणे म्हजो घराबो आमचे लग्नीक संबंद आमी बांदतले असले मन आमी करून वावरुया तिसरो जमो कांट्या मदें पडटा आनी कांट्याचे पळयतात म्हणटच तें बीं फळ दिवपाक पावना आनी हाका सर करून जेजू म्हणटा हें बीं पळटा तें फळ दिवंक पावना कित्याक गिरेस्काय दादोसकायेक बुल्लोली आनी हाका लागून ती फळ दिवपाक पावनात आयज चड आनी चड जोड्यो आमकां हातूंत पडलेल्यो दिश्टी पडटात काय हो एक विचार आमी करपाक जाय आज आमकां काजार जातोल्यांक कितें म्हत्वाचें काय भुरगीं बाळां शांती सवज काय वो दादूस काय मौजा आनी हाका लागून आज मोगाच्या बाबा भयणांनो हो हुस्को आमचो आज आसा देखून आज आमी कुटुंबीक आमचे लग्नीक संबंद मजबूत दिसनात काय आय एम रियली सॅड समटायम्स काजार जालेल्यांच्या ओंठार डायवर्स रोखडेंच कित्याक येवपाक जाय रोखडेंच कितें मातशें जालें तूं नाका म्हाका तूं हस यू गो माय वे आय गो माय वे असले निर्णय खंयच्यान येतात काय ते रोखडेच देखून हांव म्हणटा लग्न संस्काराची खोलाय बाबा लग्न संस्कार कितें कितें म्हण हांव ह्या दादल्या लागीं लग्न जालोलें काय कितें म्हण हांव भायले कडेन लग्न जालोलें काय ब्युटी पळोवन गिरेस्काय पळोवन सोबीत दिसता म्हणून वो घराबो घडपाक सासनाच्या सासनाक आमी एक हे वळखून घेवन काय आनी ते पासत आज जायत्या जाणांक काजार म्हणगे एक फकाण इट हॅज बिकम अ सोशल सेलेब्रेशन कशें काय कोण म्हणटालो आज काजारां थोडी जातात पूण डायवर्स वाडल्या ते पयली आनी ते पासून डायवर्साचो आज सेपरेशन म्हणटात तांचो आज नंबर वाळत गेल्लो आसा थंयसर आनी देखून हे कित्याक घडटा काय कित्याक आमच्या घोव बायलांच्या संबंदान पवित्रपण आसा डू दे रियलायज दॅट अ फिजिकल एक्ट अ सेक्शुअल एक्ट इज अ होली एक्ट कितें कितें बॅडीचेर तांच्या घोव बायलांच्या मोगाच्या संबंदान एकवटान जाता तें पवित्र म्हूण आज एक घोव बायल समजून घेतात काय आनी ते पासत म्हाका अजाप दिसता हाव कॅन यू से टू दीस मॅन जाका लग्नाच्या वाल्तरा मुखार तुवें उतर दिला ताका सोडून टू बी इजली हॅव रिलेशनशीप वीथ समबडी एल्स ते मागीर दुसऱ्या काजार जावं तिसऱ्या काजार जावं त्या पासत आज जिवितांत वयर सकल येता तेन्ना आमी कशे भाशेन हो लग्नीक एकवट कुडीचो एकवट आमी पळयत हांव काय हो कुडीचो एकवट मोगाच्या बाबा भयणान एका घोव बायलाक ताच्या जिवितांत एकवट हाडपाक जाय जेन्ना ताका एकामेकाक सोडूशें दिसता तेन्ना कसल्याय कारणाक लागून तेन्ना ह्या कुडीच्या एकवटाचेर ताणें नदर मारून ह्या कुडीक एकवटांत एक पवित्रपण आसा हे समजून हांवें म्हाका ह्या घरकाराक दिलां हांवें म्हाका ह्या घरकारीक दिलां म्हजें सगलें आसा तें ताका दिलां हें आमी तर समजलें जाल्यार गिरेस्काय आनी दुसऱ्यांचें कितें आमच्या जिवितांत कांटे येतात कितें जाता तें आमकां म्हत्वाचें कडेन जावचें नासलें आनी त्या पासत आज आमी पळोवपाक जाय आमच्या समरोमण्यो आमचें जें सगळें करता ताचेर आमचें ध्यान मन खूंय आसा काय देखून ह्या तिसऱ्या जोम्यांनी आज आमची लग्नीक जिवितां आज आमची घोव भायलां जियेतुल्यो आमकां दिसता काय फकत म्हजी दादोस काय म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो म्हजी खुशालकाय म्हजें आपलेपण हें आज आमच्या घराब्यांत चलयता काय आनी चवथी खुशालकायेची गजाल आमी सगळीं तसली न्हय आज आमचे मदें जायतीं जाणां आसात स्वयंपाक प्रमाणे येवजण ती पाळटात पवित्रपण आपल्या घोव बायलांचे एकवटाचे आज जायत्या जाणांनी ते सांबाळलां आनी त्या पासत आज कितले वर्स सकल आयल्या पासून आज आमचे घराबे पवित्र जाल्यात आनी ती बाबडी पीक दितात कोण 100 दिवंक पावता कोण 60 दिवंक पावता कोण 30 दिवंक पावता ह्या घराब्यांत हे घोव बायलांत एक खिरीत खुशालकाय एक खिरीत
खोलाय आमकां दिसून येता. आनी आज असले आमचे घराबे करपाक देव आमकां आज आमकां आपयता टू बिकम दॅट टायप ऑफ अ कपल, दॅट टायप ऑफ अ हजबंड एन्ड वायफ हू अंडरस्टँड्स द टिचिंग्स ऑफ द चर्च म्हणलेले भाशेन आनी आपल्या घराब्यान ते पीक दिता. उपरांत तें एक भुरगें जावं, उपरांत तें दोग भुरगीं जावं, वो तीग भुरगीं जावं, भुरगीं कितलें हाचेर ध्यान मन्न. पूण हांव लग्नाचो कुडीचो एकवट कसो करता, हांव म्हजी बायल म्हाका घोव म्हाका कोण सो हांव घेता, आनी ह्या कुडीच्या एकवटान हांव कशे भाशेन पवित्रपण पळयता. देव दिता ते भाशेन म्हाका कुडे एक चेडो आसत, म्हाका कुडे दोगां भुरगीं आसत, तातूंतल्यान कुडे हांवें म्हजो घराबो तारायला. ओके, पूण आतां म्हजी घरकान म्हाका कोण, हांव कुडीचो एकवट करता आसतना म्हज्या घरकानी लागून कसलें पवित्रपण हांव तितून पळयता काय. असले घराबे असल्यो गो बायलां आज पवित्र सभेचे शिकोवणे प्रमाणे घडये आपलो घराबो उजवाडीत करतात. मोगाचे बाबा भयणां, उपरांत घडये तुमकां आनी इल्लीशी माहिती आमची बाबा भयणां दितली. पूण आज जेन्ना हो दीस सांबाळटा आनी देवाच्या उतराचेर आमचें ध्यान मन आसा, देखून लेट अस बी दॅट टायप ऑफ अ कपल्स हू वील बी विलींग टू बेर फ्रुट्स. आनी फळां म्हणटात तेन्ना एकवट गो बायलांचो दीख मजबूत. हें फळ फळ म्हणटा तेन्ना म्हजी बायल म्हाका वस्त न्हू, म्हजो घरकार म्हाका वस्त न्हू, म्हजो साक्रामेंताचो गो म्हजी साक्रामेंताची बायल. फळां म्हणटा तेन्ना खुशालकाय, फळां म्हणटा तेन्ना सोसनिकाय, फळां म्हणटा तेन्ना बरेपण व्हरतेपण. जेन्ना हें आमी ओळखून घेता तेन्ना आमच्या कुटुंबान तो उजवाड दिश्टी पडटलो. असले उजवाडीत घराबे असलीं फळां दितली आमची घोव बायलां आमच्या मदें आनीक आनी आनीक उत्पन्न जावंक. केत भाशेन आज आमी कार्म सायबीण मागीर चौगडास करता तेन्ना तिकाय फुडें घालून कृपा मागुया.